हांव आतांच पळयतालो की आमकां बऱ्याच जाणांक वॉटरफॉल फुडले उरलेले 3 म्हयने आमकां वॉटरफॉला वयलें उदक पळोवपाक मेळना. बट आमची सरकारची इच्छा आसा की इट शूड बी द 365 डेज वॉटरफॉला वयलें उदक जे आसा हे कंटिन्युअसली पडपाक जाय. स्वदेश दर्शन 2.0 अंतर्गत श्री रुद्रेश्वर देवस्थान आणि आयकॉनिक हरवळीत वॉटरफॉल हाचे डेव्हलपमेंट आणि ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्टाचे भूमिपूजन आज पार पडले. सुमार 18 कोटी 63 लाख खर्च करून हो प्रकल्प उभारलो वतलो. या प्रकल्पाक लागून ह्या वाठाराचे रूपांतर जातले, जय हेरिटेज, नेचर आणि कम्युनिटी डेव्हलपमेंट पळोवंक मेळटलो. ह्या प्रकल्पाक खाला लँडस्केप अपग्रेड्स, बरे पाथवेज, नवे एंट्रन्स आर्च तसेच मल्टीपर्पज कॉम्प्लेक्स असतले, जय कल्चर, लोकल हँडीक्राफ्ट्स आणि देवळाचे कार्यक्रम जातले. विशेष आकर्षण म्हळ्यार सिग्नेचर हँगिंग फुटब्रिज असतलो, जय सावन हरवळी धबधब्याचो सुंदर असो व्ह्यू मेळटलो. त्याच प्रमाणे या धबधब्याचे उदक हे पावसा उपरांत कमी जाता. मात हो धबधबो वर्सभर भरिल्लो उरचो म्हूण सरकाराचे खंय प्रयत्न असतले. त्याच प्रमाणे ह्या प्रकल्पाक लागून देवस्थानाक फायनान्शियल मदत जातली म्हणून मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत या भूमिपूजनाच्या कार्यक्रमा वेळार उलयले. सगळ्यात पयलीं परत एकदा देव रुद्रेश्वर देवाच्या समोर नतमस्तक जावन कोठंबे गांवांतल्यान हावजिंग बोर्डात रावंक येयल्या उपरांत हांवें मुद्दामून मेन्शन करता, कोठंबे गांवांत आसा तो पर्यंत देव चंद्रेश्वराच्या समोर दर सोमारान न चुकता म्हणजे देवाचें दर्शन घेतल्या शिवाय एकूय आठवडो न्हय एकूय सोमार म्हाजो वचनाशिल्लो. ताज्या उपरांत साखळेत जेन्ना रावंक आयलो हांव म्हणलें चंद्रेश्वर देवा कडेन वतलो ऑल द वे म्हाका 10 किलोमिटर वयचें पडटालें. बट ऑल द वे आमी जशें म्हणटा की चंद्रेश्वराचें दुसरें रूप इज रुद्रेश्वर आनी रुद्रेश्वर हरवळ्या गांवांत आनी रावंक आयलोय तोय बी हावजिंग बोर्ड हरवळें ग्रामदैवत आसलेल्या रुद्रेश्वर देवाक दर सोमारान न चुकता ह्या देवळांत येवन वचपी हांव तुमकां सगळ्या जाणांक परत एकदा सगळ्यांचें स्वागत करता. म्हाका दिसता की गोंयचे टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आनी टुरिजम डिपार्टमेंट सातत्यात आमी स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर भर दीत आसा. सन, सँड एंड सी हाच्या बरोबर स्पिरिच्युअलिटी जोडप हें आमी ऑलरेडी आमचे टुरिजम मिनिस्टर हांच्यांनी ठरयलां. स्पोर्ट्स टुरिजम जोडप हें आमी ठरयलां. म्हणून तर अशा पद्दतीचे विविध प्रोजेक्ट आमी हातांत घेता. हो प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत नेक्स्ट प्रोजेक्ट नार्वे हांगासर आमी आतांच आपलो गोमंत सरिता दर्शन ह्या प्रोजेक्टाचें आमी आतांच फावंडेशन स्टोन घालता. थोड्या दिसा पयलीं जाल्लें सप्तकोटेश्वराचें मंदीर हें नार्व्या गांवांत जालें. म्हणजे एकंदर बिचोले तालुक्यांत आमी पुराय टुरिजम सर्कीट जो डेव्हलप जावपाक जाय तो टुरिजम सर्कीट डेव्हलप जावपा खातीर आमच्या गोंय सरकारच्या वतीन हर तरेचो प्रयत्न आसा. आमी हो प्रोजेक्ट हातांत घेता आसतना आमी जाका म्हणटा की हो इट इज एन तसो पळोवंक वचत जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाच्या वतीन आमी इट इज एन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, एनवायरमेंटल कन्जर्वेशन, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन आनी प्रमोशन ऑफ द लोकल हेरिटेज हांगासरलो हो पुराय प्रोजेक्ट करता आसतना आमी जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हटलें भव्य आनी सुंदर अशें महाद्वार ह्या देवळाच्या गेटीचेर जातलें जेचें तुमी आतांच पळयलां. तुमी सगळे जाण व्हिडिओ पळयता आसतना भितरलो प्रत्येक डिझायन करता आसतना नो डावट वी हॅव टेकन द कन्सल्टेशन विथ द देवस्थान कमिटी. आमचे इनपुट्स आमचे टुरिजम मिनिस्टर आमचे इनपुट्स तांची बाकीची स्थानीक कमिटी आनी आमचे लोकल हरवळ्या गांवांतले लोक ह्या सगळ्या जाणांच्या खातीर हो प्रोजेक्ट तितकोच म्हत्वाचो आसा. म्हणून हांगासलें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतना तुमकां सायडीक जी तुमकां लेफ्ट सायडींतल्यान जर तुमी म्हाज्या पळयशात जाल्यार भग्न अवस्थेत आशिल्ली अग्रशाळा पूर्ण डेमोलिश करून त्या जाग्याचेर बरी आनी नवीन सुंदर अशी वास्तू आमी डेव्हलप करपाचें थारायलां. त्या वास्तूंतल्यान लोकल लोकां खातीर ल्हान ल्हान शॉप्स जेणे करून हरवळ्या गांवांतले लोक जे आपले आर्टिजन्स जे आपलो लोकल हांगासर तयार केल्लो प्रॉडक्ट म्हणजेच फक्त प्रोजेक्ट जालो म्हणून जावचो ना. तो प्रोजेक्ट जाता आसतना हांगासल्या कंप्लिटली परिसरांतल्या लोकांक म्हणजे इकॉनॉमिकल डेव्हलपमेंट तेंचेय जावचें त्या दृश्टीन वॉय डेव्हलप करून तांकां हांगासर ल्हानशे स्टॉल्स दिवपाचें तें ठरयलां. कम्युनिटी पार्टिसिपेशन आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना पुराय लोक हांगासर फुलां विकपी पासून तो टुरिजमाक येवपी ल्हानशे आपले बाकीचे सगळे विकपी ताज्याय खातीर ताजोय बिझनेस आनी वेवसाय हांगासर चलपाक जाय. आमी पळयता ताज्या खातीर बारीकशे स्टॉल्स हाजे अवेलेबल हांगासर आसतले. आनी हे सगळें करता आसतना आमी प्रमोशन ऑफ द लोकल हेरिटेज
आम्ही सगळ्या जाणांनी पळयल्या की पांडवाच्यो गुफा ह्यो आमी सातत्यात येता आसतना रायट सायडींतल्यान पळयल्या आणि जैन बस्ती म्हणजे आमी जो ब्रिज आतां दाखयता तो ब्रिज क्रॉस केल्या उपरांत म्हणजे बऱ्याचशा लोकांक खबर आसची ना की गोंयांतली पयली जैन बस्ती जर खंय जाली आसत जाल्यार ती आमची हरवळ्या गांवांत जाली जस्ट हो ब्रिज क्रॉस केल्या उपरांत म्हणजे आमी ताका जैन बस्ती कितें म्हणटा आमी महाप्रभूची पादुका ज्यो महाप्रभूची पादुका आसा त्यो पळोवपा खातीर म्हणजे जाका खबर आसा ऑल इंडिया मॅपाचेर महाप्रभूच्यो पादुका आयजूय आसा आणि जो जैन धर्म जाका जाणा त्यो महाप्रभूच्यो पादुका पळोवपाक दर्शन घेवपाक थंयसरूय येता गोंय सरकारच्या वतीन पुराय म्हणजे हांगासर येयल्लो टुरिस्ट कंप्लिटली 3 वरां तेणी हांगासरूच रावच्यो तेवटेंतल्यान महाप्रभूच्यो पादुका पळोवपाक वयच्यो पांडवा केव्स पळोवच्यो वॉटरफॉल एन्जॉय करचो आनी पुराय कल्चरल टुरिजम हांगासर डेव्हलप जावचें हाज्या खातीरय बी आसा हांव आतांच पळयतालो की आमकां बऱ्याच जाणांक वॉटरफॉल फुडले उरलेले 3 म्हयने आमकां वॉटरफॉला वयलें उदक पळोवपाक मेळना बट आमची सरकारची इच्छा आसा की इट शूड बी द 365 डेज वॉटरफॉला वयलें उदक जें आसा हें कंटिन्युअसली पडपाक जाय आनी तोच प्रयत्न एकंदर आमचो हांगासर आसतलो की तें उदक हे 365 पडचें तितकोच ब्युटिफूल वॉटरफॉल हो एन्जॉय करचो लोकांनी येवन पळोवचो म्हणून तेजेर आसलेलो सुंदर पूल हो तितकोच ब्युटिफूल आसतलो इन फ्युचर दीस वील बी द आमी जाका म्हणटा हो बऱ्यांतलो बरो वेन्यू हो फॉर द डेस्टिनेशन वेडिंग डेस्टिनेशन इव्हेंट करपा खातीर हो वेन्यू ठरतलो म्हणजे इट इज नॉट जस्ट द टुरिस्टीक अट्रॅक्शन बट आमी जे म्हणटा की रुद्रेश्वर देवस्थानाच्या खातीर एक आर्थीक सहाय्य दिवपी असो हो प्रोजेक्ट आसतलो एकंदर सरकाराच्या बरोबर हो प्रोजेक्ट करता आसतना म्हणजे पुराय ह्या प्रोजेक्टाचे ओवरऑल देखरेख करप तितकीच म्हत्वाची आसा आमी प्रोजेक्ट करून दिलो म्हणून जावचो ना इन फ्युचर हाजी मेंटेनन्साचेरूय तितकेच पयशे लागतले आनी मेंटेनन्साचेर जे पयशे लागता ते हातूंतल्यानूच डेव्हलप जावपाक जाय हो सरकाराचो उद्देश आसा इट वील नॉट बी बर्डन ऑन द देवस्थान तो रेव्हेन्यू जनरेशन जो आसा ह्या हातूंतल्यानूच जातलो आनी पुराय ह्या परिसरांतलो ग्रीनरी मेंटेन करतले लँडस्केपींग मेंटेन करतले वॉटरफॉल मेंटेन करतले आनी तुमी एकंदर जर पळयत जाल्यार ह्या पुराय परिसरांतल्या लोकांक सांजच्या वेळार म्हणजे आमी जशें म्हणटा की आज आमी रवींद्र भवनाच्या परिसरांत किंवा राधाकृष्ण देवळाच्या परिसरांत वचून आमचो सांजचो वेळ जो घालयता त्या ती ह्या पुराय परिसरांतल्या लोकांक सांजचो वेळ जर येवन आपलो घालोवपाचो जालो आसत जाल्यार हें एक डेस्टिनेशन आमी आज अवेलेबल करून दिता हें सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता नक्कीच आमच्या पुराय सांखळेंतल्या लोकां खातीर हे एक ब्युटिफूल असो आमी पुराय हो परिसर डेव्हलप करून दिवपाक शकतले गोंय टुरिजम डेव्हलपमेंटाच्या वतीन अशा पद्दतीचे विविध प्रोजेक्ट हे आमी सातत्यात घेता थोड्याच दिसाच्या भितर आमच्या सांखळेंतलो फोर्ट हो आमचो डेव्हलप जावपाचो आसा आनी सांखळेंतलो फोर्ट डेव्हलप जाल्या उपरांत दॅट इज ऑल्सो वन ऑफ द अट्रॅक्शन फॉर द टुरिस्ट की येवन तो फोर्ट पळोवप आनी थंयसरलो आमी स्मॉल जो म्युझियम घालता तो म्युझियम पळोवप हे एका पद्दतीचे अट्रॅक्शन्स हांगासर आसतले आमी सगळे जाण पळयता की देव रुद्रेश्वराक आमी सातत्यात शिवरात्री दिसा न चुकता हजारांनी लोक रुद्रेश्वराचें दर्शन घेवपा खातीर हांगासर येता बरेचशे फावटी लोक ह्या तीर्थस्थानाचेर न्हावपाचेंय काम करता तीर्थस्थानाचेर घेवन हांगा आंघोळ करून देवाचें दर्शन घेवपाचें खूब जाण मोठ्या प्रमाणात म्हणजे सकाळी 4 वरांचेर जी रांग लागता ती दनपार सांजची 6 पर्यंत हें आसता ती लोकांची सोय सुविधा जावची बऱ्या पद्दतीचो टॉयलेट बऱ्या पद्दतीचे वॉशरूम ही फॅसिलिटीज थंयसर अवेलेबल जातली जेणे करून आमी शिवरात्री ही खूब मोठ्या प्रमाणात साजरी जावची ह्या पुराय परिसरांतले लोक न चुकता श्रावणे सोमवार हे सेलिब्रेट करपा खातीर हांगासर येता त्याय लोकां खातीर म्हणजे तीर्थस्थानाचेर वचपाची जी एक भावना आसता त्याय तीर्थस्थानाचेर वचून हांगासर येवन आपलो श्रावण सोमवार सेलिब्रेट करता आसतनाय लोकांच्यो भावना रुद्रेश्वराच्या देवा कडेन तितकीच मोठ्या प्रमाणात आसता आनी सर्वात शेवटी आमी जाका म्हणटा की मोक्षधाम आमी मोक्षधामाची सकयल बांदलेली बिल्डींग फॉमेंतो रिसोर्सीस ह्या कंपनीन आमकां जी मोक्षधामाची बिल्डींग सकयल पळोवन दिल्या म्हणजे लास्ट जाका आमी म्हणटा की अस्थि विसर्जनाच्या कामाकूय बी ह्या परिसरात जे लोक येता तांकांय ह्यो सोयी आनी सुविधा त्यो मेळच्यो ताज्याय खातीर फॅसिलिटीज मोक्षधाम ह्या बिल्डिंगेंतल्यान करून दवरलेली आसा म्हणून हो पुराय परिसर हो एक वायब्रंट परिसर जावचो पुराय परिसर एक लोकल आनी फॉरेन टुरिस्टांक अट्रॅक्शनाचो परिसर जावचो
पुराय परिसर हो ह्या लोकांतलो एक इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट आनी कल्चरल एक्टिविटी प्रमोशनाचो हो परिसर जावचो अशें सरकाराचो ध्येय आनी उद्दिश्ट आसा. म्हाका दिसता हे साध्य करता आसतना आमी पळयता की हाजी मदत आमकां केंद्र सरकार ही 50% ऑफ द फंड्स मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाच्या सकयल स्वदेश दर्शन 2 ह्या स्किमीच्या अंतर्गत गोंयांत वेगवेगळे प्रोजेक्ट घालता आसतना आमी हरवळ्यातल्या ह्या देवस्थानांक ह्या स्किमीचो फायदो आमकां जाला. जेन्ना म्हणजे नेतृत्व सक्षम आसता तेन्नाच अशा पद्दतीचे डेव्हलपमेंट जावपाक शकता. हे हांव मुद्दाम इतक्याच खातीर सांगता की आज गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जाली. देश स्वतंत्र जावन आज 75 वर्सां पुराय जाली. पुराय देशाचो विकास तुमी सगळे जाण पळयता. कारण ह्या 11 वर्साच्या कार्यकाळात देशात जाल्लो विकास इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन आमी केन्नाच पळोवंक ना. तो विकास आज आमी पळयता. तुमी देशांतल्या खंयच्याय राज्यांत वचून पळयात. तुमी युपीत चलात, बिहारात चलात, राजस्थान चलात, मध्य प्रदेशांत चलात, पुराय विकास तुमकां सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा. मोठमोठे रस्ते आसतले, ब्रिजीस आसतले, एअरपोर्ट आसतले, पोर्ट आसतले, ही डेव्हलपमेंट म्हणटात. आनी हाका खऱ्या अर्थात मोदीजीच्या डबल इंजिन सरकाराचो विकास अशा पद्दतीत पळोवपाक मेळटा. नुकतेच जाल्ले उदाहरण जर तुमी पळयशात जाल्यार काल जाल्लो बिहारांतलो रिजल्ट हो विकासाचो रिजल्ट आसा. म्हणून तर आमी मोठ्या अभिमानान सांगता की बिहारात न भूतो न भविष्यती म्हणटा तशें कोणीच अशा पद्दतीत इमेजिनूय करूंक नाशिल्लें की इतक्या मोठ्या प्रमाणात एनडीएच्या सरकाराक इतके मोठे सीट निवडून येतले. हे लोकांनी विकासा खातीर वोट दिल्लो आसा. लोकांनी मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरलेलो आसा. म्हणून तर लोकांनी मोठ्या प्रमाणात 202 सीट हे एनडीएक दिल्ले आसा.